नमस्कार. आपदा का सामना ह्या कार्यावळीच्या एका खासा अंकांत आमच्या दर्शकांचे स्वागत. आयच्या भागात आमी चर्चा करतले भूंयकांप म्हळ्यार अर्थक्वेक ह्या नैसर्गिक आपत्तीचेर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलेच, हालीं दिल्लींतलो NCR हांगासर भुकंपाचो झटको मारिल्लो आनी हाका लागून सगळे लोक भिल्ले. हाजे पयलीं दिल्लीतूच न्हय तर पुराय भारतांत भुकंपाचे झटके बसल्यात आनी लोकांक ताजो खर अणभव आयला. कितलेशेच खेपे भूंयकांपाक लागून जिवीतहानी तशेंच माल संपत्तीचें लुकसाणूय जालां. अशा ह्या फाटभुंयेर आयच्या आपदा का सामना कार्यावळींत आमी चर्चा करतले आनी जागृताय निर्माण करतले की हो जो भूंयकांप आसा तो जातलो असो अंदाज वर्तूंक शक्य आसा काय कितें. अशें जाल्यार भूंयकांप येवच्या आदीं कितें खबरदारीचे उपाय करचे, तशेंच भूंयकांपा उपरांत ह्या संकटा वेळार समाजीक पावंड्यार कशा तरेन मजत कार्य फुडें व्हरचें ह्या गजालींचेर आमी भासाभास करतले. आनी आज आमच्या स्टुडियोंत 3 विद्वान जाणकार व्यक्ती उपस्थित आसात. जशें आमी हालींच दिल्ली NCR हांगासर आयिल्ले भूंयकांपाचे झटके पळयले, ते विशयाचेर पयलो प्रस्न म्हळ्यार अशा ह्या झटक्या खातीर सरकार अथवा NDMA हांची कशा तरेन तयारी आसता. हो जो भूंयकांप जालो तो सगळ्यां खातीर एक वेकअप कॉल आशिल्लो. अशे झटके येत रावतात आनी लोक ते विसरून मुखार वतात. एक एलिमेंट ऑफ फेटलिजम लोकां भितर आसा की झटको आयलो जाल्यार आमकां कांय जावचें ना, ही एक भयंकर संवय जावन आसा आनी हिच्या पासून लोकांनी सावध रावूंक जाय. नंबर 1 जें सगळ्यांनी करूंक जाय तें म्हळ्यार जें नवें घर तुमी बांदूंक सोदतात तें खंयूय जावं दोंगरार अथवा आनी खंय शारांनी तें सारकें इंजिनियराच्या मार्गदर्शनान बांदचें. आर्किटेक्टाचो सल्लो घेवन ताका कसलो बिल्डींग कोड लागतलो हें तपासून कशा तरेन हें सेफ दवरचें हें निश्चित करचें. स्ट्रक्चरल इंजिनियरींग शास्त्राचो घरांच्या निर्माणांत मोठो रोल आसा. आमी जर घरांत आसात आनी भूंयकांप जालो जाल्यार आमच्या मनांत शंका उप्रासता ती म्हळ्यार आमी भायर धांवपाचें काय घरांतूच रावपाचें. ह्या शंकेचें सादें उत्तर म्हळ्यार जर तुमी ग्रावंड फ्लोराचेर रावतात आनी तुमचे कडेन एग्जीट आसा जाल्यार वेळ वगडाय नासतना भायर ओपन जाग्यार चलात. जर तुमी फर्स्ट फ्लोर किंवा सेकंड आनी वयर आसात आनी भायर वचपाक एग्जीट ना जाल्यार तुमी घरांतच एक मेज सोदात आनी ताज्या पोंदाक वचात. हाका म्हणटात DCH म्हळ्यार ड्रॉप, कवर आनी होल्ड. म्हळ्यार ड्रॉप डावन सकयल पडात, वाकात आनी मेजा पोंदाक वचात आनी ताजें कवर घेयात. आनी होल्ड म्हळ्यार घट्ट धरात. दाराची फ्रेम नाजाल्यार स्ट्रक्चरल पिलर जे बिल्डिंगेच्या कोनशाक आसतात थंय रावात, ताका घट्ट धरात. वण्टीच्या आडोशाक लागीं मात रावूं नाकात. आमच्या घरांत जे लूज सामान हारश्यांचे लागीं अशें शोबेचें बी सामान फर्निचर बी तें जें आसता तें अशा वेळार पयलीं पडटा आनी आमकां त्रास करता. तुमी आमकां खुबश्यो म्हत्वाच्यो गजाली सांगल्यो. आमच्या देशांत सिझमीक झोन्स आसात. वेगवेगळ्या कॅटेगरींत ते येतात आनी तसो त्या झोनाचो वल्नरेबिलिटी फॅक्टर थारायता. अशें आसतना जेन्ना आमी बिल्डिंगो बांदतात तेन्ना खंयच्यो गजाली मतींत दवरूंक जाय. तशें तुमी म्हळें आमच्या देशांत 4 भागांनी सिस्मीक झोनांत वांटून घेतला. हें जें डिविजन केलां तें BIS कोडाच्या प्रमाणें मॅपा प्रमाणें आसा. हातूंत झोन फॅक्टराचो आस्पाव आसा. झोन फॅक्टर म्हळ्यार झोन 4 म्हणलो जाल्यार ताका 0.36 असो एक फॅक्टर आसा. ह्या फॅक्टराचे आदारान आमी कॅल्क्युलेट करूं शकता की त्या बिल्डिंगेक कितलो फोर्स लागतलो तो. सरकारान केल्ल्या कोर्सांचे आदारान त्या झोनांनी आपली घरां घटमूट बांदची आनी घरांक घटसाण दिवची. त्या भायर खुबशे हेर मुद्द्याचेर लक्ष दिवपाची गरज आसता. जेन्ना एक साधारण मनीस घर बांदता
पयलें म्हळ्यार आपूण घर खंय बांदता तें लोकेशन खूब म्हत्वाचें. त्या जाग्याचें जियो टॅक्निकल एसेसमेंट एक इंजिनियरा कडल्यान करून घेवचें. दुसरें म्हळ्यार आतांच सरान जशें सांगलें तें म्हळ्यार त्या घराचो डिजायन सिस्मीक कोड लावन करून घेवचो. तिसरें म्हळ्यार जे घराक मेंटेनन्स करूंक जाय तें रेगुलरली जावंक जाय. चवथें म्हळ्यार जेन्ना भुंयकांप येता तेन्ना घरांत वयर दवरिल्लें जें जड सामान आसता तें तुमचेर सकयल पडटा आनी चड त्रास जाता. हाका नॉन स्ट्रक्चरल एलिमेंट अशें म्हणटात. ह्या नॉन स्ट्रक्चरल एलिमेंटाक वण्टीचेर फिक्स करपाची आतां गरज आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली म्हत्वाच्यो. मेट्रो शारांनी उंचेल्यो बिल्डिंगो बिल्डर्स बांदतात. लोक लाखांनी कोट्यांनी रुपया मोडून थंय घरां घेतात. पूण तुमच्या मता प्रमाणें हे जे बिल्डर्स आसात ते तुमी सांगल्यात ते मुद्दे बिल्डिंगो बांदतना मतींत दवरतात काय कितें? भारत सरकारान गायडलायन्स तयार केल्यात आनी त्यो फॉलो करच्यो आसतात. म्हणटकच बिल्डर्सांक तो एका प्रमाणांत ह्यो गायडलायन्स फॉलो करच्योच पडटा. पूण हांगा गरज आसा ती म्हळ्यार लोकांनी हे प्रश्न विचारपाची. जे होम बायर्स जे आसतात तांणी हे क्वेश्चन विचारचे की हे जे पॅरामिटर आसात त्या संदर्भात ही जी बिल्डींग आसा ती तुमी भुंयकांप रेजिस्टंट केल्या काय कितें. तर तुमचो मुद्दो म्हत्वाचो आसा की हे जे होम बायर आसात ताका खबर आसूंक जाय की आपूण रावतलो ती बिल्डींग अर्थक्वेक रेजिस्टंट आसा काय ना. हे बबिताजी भुंयकांप म्हळ्यार कितें आनी कशा तरेन ताका आमी डिफायन करतात. भुंयकांप म्हळ्यार जमिनीच्या पोंदाक जावपी कांप किंवा हालचाल आनी ती अचकीत जाता जेन्ना दोंगरांनी प्रेशर पडल्या उपरांत जेन्ना दोंगर हो प्रेशर सहन करूंक शकना तेन्ना ते तुटपाक लागतात. आनी अशा वेळार जी उर्जा भायर सरता तिका सिस्मीक वेव अशें वेगवेगळ्या वाठारांनी ती पातळटा आनी हाकाच भुंयकांप अशें म्हणटात. ही जी सिस्मीक वेव आसता ती केंद्र बिंदूंत सुरू जावन आपल्या स्टेशना कडेन पातळटा. वेगवेगळ्या स्पिडीन सिस्मीक वेव मुखार वता. हाका प्रायमरी वेव, सेकंडरी वेव अशें म्हणटात. उपरांत सरफेस वेव आसता. तांचे स्पिडी प्रमाणें वेगवेगळे रेकॉर्ड आमी करतात. ह्या रेकॉर्डांक तपासून आमी सांगूंक शकता की ह्या भुंयकांपाचो मॅग्निट्यूड कितलो आनी इंटेन्सिटी कितली ती. मॅग्निट्यूड आनी इंटेन्सिटी हे भुंयकांपाचे दोन वेगळे फाटे. मॅग्निट्यूडांतल्यान सोर्स कळटा, जो केंद्र आसता थंय सोर्स उर्जा कितें तें समजता आनी थंय सगळ्याक कॉन्स्टंट आसता. पूण इंटेन्सिटी जी आसता म्हणजे तीव्रता म्हणजे ताजी शक्ती वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वेगवेगळी आसता. सोंपें करून सांगचें म्हळ्यार एक भुंयकांप एका जाग्यार लुकसाण करूंक शकता जाल्यार दुसरे कडेन हो भुंयकांप कळो सुद्दां ना. हे जाले भुंयकांपाचे दोन वेगळे घटक म्हळ्यार मॅग्निट्यूड आनी इंटेन्सिटी. दिल्ली NCR हांगा आमचे टोटल 25 सिस्मोमिटर लागिल्ले आसात. जेन्ना हांगा भुंयकांप जाता ते रोखडेच ताचे संबंदीत पुराय डेटा VSAT सॅटेलायटा मजतीन ऑनलायन पद्दतीन आमकां मेळटा. वेगवेगळी आस्थापनां जशें की डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आनी हेर एजन्सींक ताकतिकेन ही सगळी म्हायती मेळटा. दिल्ली NCR सिस्मीक झोन 4 हातूंत येता. करोडांनी लोक हांगा रावतात. कितले वल्नरेबल हो वाठार, भिवपाची गरज आसा काय कितें. जर आमी लोकल सिनारियो पळयलो जाल्यार हांगा जे 4 झोन्स आसात तातूंत चड व्हडलो भुंयकांप उत्पन्न करपाची शक्ती ना. लोकल भुंयकांप जाल्यार ल्हानसोच जातलो. ताजे खातीर चड भिवपाची गरज ना. हिमालयन क्षेत्रांनी जावपी भुंयकांप ताकतीचे आसतात म्हळ्यार मेजर ऑर मॉडरेट अर्थक्वेक. तांचो कांप दिल्लीत सुद्दां जाणवता. ते भुंयकांप मल्टी स्टोरी बिल्डिंगे खातीर मारक थारतले
जर तांची फ्रिक्वेन्सी बिल्डिंगेच्या फ्रिक्वेन्सी कडेन मॅच करीत जाल्यार. तशें जाल्यार रेझोनन्सा खातीर बिल्डींग कॉलॅप्स जावंक शकता. जर तशें रानू मॅडम आनी सरान सांगलें तेच प्रमाण चडांत चड लक्ष आमी दिवंक जाय बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाच्या वेळार. हो वाठार झोन 4 हातूंत आसा आनी जेन्ना आमकां खबर आसा की कितलो फोर्स एक बिल्डींग घेवंक शकता तेन्ना ह्या शास्त्रोक्त आदारान बिल्डिंगेची बेस घालूंक जाय. फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून NDMA खूब म्हत्वाचो रोल करता. कसलेय तरेचे आपत्तेत देशभरात NDMA कार्य करता. प्रधानमंत्र्यांनी लेगीत NDMAची तोखणाय केल्या ह्या कार्या बद्दल. कशा तरेन ही मोलादीक जापसालदारकी NDMA पेलता? NDMA डिझास्टर मॅनेजमेंट ॲक्ट 2005 सालांत अस्तित्वात आयलो. ताका अनुसरून NDMA कार्य करता. तांच्या खाला NDRF म्हळ्यार नॅशनल डिझास्टर रिस्पॉन्स फोर्स तयार केला. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे 5 भाग आसता. पयलो म्हळ्यार प्रिवेंशन, उपरांत मिटिगेशन, ताजे नंतर प्रिपेरेडनेस म्हळ्यार सगळी तयारी, नंतर येता रिस्पॉन्स जे NDRF करता आनी 5वो भाग म्हळ्यार रिकन्स्ट्रक्शन. ती सगळ्यात उपरांतची गजाल. NDRF चडशे पुलीस अधिकारी हातूंत वावर करता जे डेप्युटेशनाचेर आसतात. पुराय भारतांत तांचे कॅम्प्स आसतात. जंय जंय सेन्सिटीव झोन्स, रिस्की झोन्स आसतात थंय ते रावतात. तांची त्याच पद्दतीची ट्रेनिंग आसता. जर हिमालयन वाठारांत असले जाल्यार फ्लॅश फ्लड आनी भुंयकांपाचो सामनो करपाची ट्रेनिंग आनी सामुग्री तांचे कडेन आसता. पूण फकत NDRF हे करूंक शकना. हे खातीर प्रत्येक राज्यांत SDRF म्हळ्यार स्टेट डिझास्टर रिस्पॉन्स फोर्स तयार केल्ले आसात. त्या ॲक्टांतूय आतां बदल घडोवन हाडला आनी हें अमेंडमेंट जालां. अशा तरेन SDRF पुराय स्टेटीक पळोवंक शकना. तेन्ना प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांतल्यान जे कलेक्टर किंवा SPs आसात तांणी ह्या गजालीची एक इन्व्हेंटरी दवरची पडटली की हे 4 ते 5 अमके अमके मेन डिझास्टर आमच्या वाठारांनी जातात जाल्यार तांकां तोंड दितना आमकां कितें कितें लागतलें. जशें अर्थक्वेक जाता तेन्ना चडशे लोक बिल्डिंगे खाला चिड्डतात. तांकां काडपाक तुमचे कडेन कटींग मशीन आसा काय कितें हें आसचें पडटा. तें चलोवपा खातीर पावर सोर्स, बॅटरी अशी आनी कितें लागता ह्यो गजाली डिस्ट्रिक्ट लेवलार जावंक जाय. तर हांगा DDMA तयार आसपाक जाय म्हणजे डिस्ट्रिक्ट डिझास्टर मॅनेजमेंट एजन्सी. डिस्ट्रिक्ट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी भारत सरकाराचो हो प्रयत्न आसा. NDMA एक पॉलिसी मेकिंग प्राधिकरण आसा जें राज्यांक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स हांकां गायड करता. त्याच बरोबर भारत सरकारा खातीर NDMA म्हळ्यार एक पॉलिसी थिंक टँक आसा. NDMA NDRF हांचो विश्वास लोकांक उर्बा दिता हें आमी पळयलां. कितलींशींच वर्सां जालीं. फाटीं केरळांत सुद्दां तांणी भयंकर वावर केल्लो आनी मजत कार्य घडोवन हाडिल्लें. आतां एक ल्हानसो ब्रेक घेवया आनी ब्रेका उपरांत परत एकदां आमी एकठांय येवया. क्या आपका फ्लैट भूकंप से सुरक्षित है? नया फ्लैट खरीदते वक्त किसी स्ट्रक्चरल इंजीनियर से सलाह लें. क्या यहाँ सॉइल टेस्टिंग किया गया है? क्या घर नेशनल बिल्डिंग कोड के मुताबिक बना है? याद रहे, घर सुरक्षित तो आप सुरक्षित. आपके हित में तत्पर NDMA. तुम्ही पळयतात आपदा का सामना हो कार्यावळ आनी आयच्या अंकांत आमी चर्चा करतात भुंयकांपाचेर. अर्थक्वेक रेजिस्टंट बिल्डींग बांदपाक कितें रेग्युलेटरी फ्रेमवर्क आसात जे बिल्डींग तयार करतना तातूंत आसचे पडटा किंवा जे बिल्डिंगेंत घरां घेता त्या बायरांक खबर आसूंक जाय. एक ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्स अशें आस्थापन आसा. तांणी भुंयकांपाचेर वेगळे वेगळे कोड तयार केल्या. पयलें म्हळ्यार बेसीक कोड जो बिल्डींग डिझायन करतना उपेग करपाक जाय. तो म्हळ्यार इंडियन स्टँडर्ड 1893 2016 हाचे लेटेस्ट रिविजन आमी करतात.
आनी आतां लॉन्च जावपाचें आसा. दुसरे आनी कांय कोड आसात. खंयचेय बिल्डिंगेक घटमूट करपाक 2 मेन पॅरामिटर आसतात. हातूंत स्ट्रेंथ आनी डक्टिलिटी हे पॅरामिटर म्हत्वाचे. जेन्ना बिल्डिंगेचेर फोर्स पडटा तेन्ना बिल्डींग मूव जावंक जाय. डक्टिलिटीचो कोड IS 13935 2016तलोच आनी हाजेरूय आमी रिविजन करतात. ह्याच वर्सा ते रिलीज जावपाचे आसा. आनी कांय गजालींची जाणविकाय आसची पडटा. ती म्हळ्यार आमची बिल्डींग वल्नरेबल आसा काय कितें. वल्नरेबिलिटी फॅक्टर थारावपाक 4 मेथड आसात. पयलो म्हळ्यार रॅपीड विज्युअल सर्वे. हातूंत बिल्डिंगेचे भायर रावन ती पारखुची आनी अंदाज घेवचो. दुसरो मेथड म्हळ्यार लेवलर. हातूंत बिल्डिंगेंत भितर वचून क्रॅक्स आसा काय कितें आनी ती ताजी वयल्यान जी दिसून येता भितरल्यान जी बिल्डिंगेची स्थिती आसा ती पळोवन घेवची. तातूंत ह्या भागांनी दोंगराळ भागांनी किंवा मैदानी भागांनी आशिल्ले वेगळे वेगळे पॅरामिटर जर वेगळे आसले तरी सुद्दां हे 4 जे मेथड आसा ते खूब उपेगाचे आसा. तिसरो आनी चवथो मेथड म्हळ्यार डिटेल एसेसमेंट. हातूंत कांय कॅल्क्युलेशन्स करची पडटा जी लॅब्स आनी कंप्युटर सिम्युलेट करून बिल्डिंगेची एसेसमेंट करता. वेगवेगळे झोन आमच्या देशांत आसात. तातूंत खंयचीं क्षेत्रां आसात जंय भुंयकांपाची झळ चड बसता आनी खंय कमी प्रमाणांत कांप जातात. 4 झोनांत आमच्या देशाक वांटला. ते म्हळ्यार झोन 5, झोन 4, झोन 3 आनी झोन 2. झोन 5 जो आसा तो भुंयकांपाचो सगळ्यांत चड संवेदनशील वाठार. हातूंत जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड तशेंच उत्तर प्रदेश आनी बिहार राज्यांतले वाठार जे नेपाल बॉर्डरीक तेंकून आसात. नॉर्थ इस्टांतलीं सगळीं राज्यां झोन 5 हातूंत येतात. गुजरात राज्याचोय कांय भाग झोन 5 हातूंत येतात. दिल्ली आनी हेर राज्यांचे भाग जे झोन 5क लागून आसतात ते झोन 4 हातूंत येतात. हो पुराय मॅप पब्लीक डोमेनान अवेलेबल आसा. म्हत्वाची सूचना म्हळ्यार भुंयकांपाचो प्रतिकार आस्पावीत बिल्डिंगेंत घर घेवपाचो हेत लोकांनी दवरूंक जाय. भुंयकांपा खातीर तयार रावचें आनी तयारी पयलींच करून दवरची. समाजीक पावंड्यार मजतीचो हात मुखार व्हरतना कम्युनिटीचो तसोच स्वताचो कितें रोल आसता. जसो हो प्रोग्राम अवेरनेस पातळावपाचें काम करता तशेंच NDMA साबार तरेन अवेरनेस करपाचेर भर दिता. कम्युनिटी इनवॉल्वमेंट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. प्रत्येक डिझास्टर मॅनेजमेंटांत कम्युनिटी लेड प्रयत्न म्हत्वाचे. NDMA मार्ग दाखयता. कम्युनिटी इनवॉल्वमेंट वाडोवपाचे प्रयत्न करता. एक्सपर्ट्स हाडटा, फंडींग दिता, सगळे घटक एकठांय हाडटा. तांची मिटिंगो, कम्युनिकेशन, कोऑर्डिनेशन जाग्यार घालता. भारत सरकाराचे आदेशा प्रमाण नॅशनल लेवलार अर्थक्वेक रिस्क मिटिगेशन प्रोग्राम तयार जाता. पोन्न्यो बिल्डिंगोय अर्थक्वेक रेजिस्टन्स वाडोवपाक किंवा अर्थक्वेक रेजिस्टंट करपाक मेळटात काय कितें, तांचे कशे तरेन घटसाण तांचे भितर हाडूंक मेळटा. NDAनूय बी हाचेर गायडलायन उजवाडायल्या. पूण लोकां मदीं हे बाबतींत कन्फ्युजन आसा. तांकां रिपेर आनी रेट्रोफिटींग हाचे मदलो अर्थ अजून कळना. कांय प्रमाणांत कन्फ्युजन आसा. रेट्रोफिटींग म्हळ्यार वेरो भरप, पेंट मारप आनी घर घटमूट जातले अशें न्हय. रेट्रोफिटींग कशी वाडोवची, रेट्रोफिटींग म्हळ्यार पोन्नी बिल्डिंगेची स्ट्रेंथ कशी वाडोवची जेणे करून ती येणाऱ्या भुंयकांपाक कशी पेलतली हे संकटार समाधान काडप. हे पोन्ने बिल्डिंगेंत डक्टिलिटी कशी हाडप हो उपाय काडप म्हळ्यार रेट्रोफिटींग. हे केले उपरांत बिल्डींग एका बॉक्सा प्रमाण रिएक्ट जावंक जाय आनी तुमचेर वण्टी पडूंक जायनात. भुंयकांप जातलो म्हूण भविश्यवाणी करूंक शक्य आसा हय. आज मेरेन जाल्ल्या अभ्यासांतल्यान आमी पुराय रितीन भुंयकांपाचे बाबतींत 100% गॅरंटीन भविश्यवाणी करूंक शकना. हें प्रेडिक्शन करप आजूय पॉसिबल ना. पूण अर्थक्वेकाची अर्ली वॉर्निंग अशी एक सिस्टीम आसता जातूंत भुंयकांप जावन
जी प्रायमरी वेव भायर सरता ती पळोवन लोकांक सूचना मेळटा की सेकंडरी वेव केन्ना येतली ती. तो जो मदलो वेळ आसता जो जेम तेम 1 मिनटाचो आसता, पूण होच वेळ म्हत्वाचो आसता तेन्ना क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स जशे की डॅम, न्यूक्लियर पावर प्लांट, हाय स्पीड रेल हें बंद करूंक जाय. अशें केल्यार जिवीतहानी आनी संपत्ती नाश कमी करपाक खूब मदत जाता. प्रोग्रामात वेळ सोंपत आयिल्लो आसा तेन्ना तुमचें लास्ट रिएक्शन, तुमची मॅसेज, एक गजाल करात, इन्शुरन्स घेयात. फकत 8% लोक होम इन्शुरन्स घेतात, 92% लोक घेनात. हें प्रमाण वाडपाची गरज आसा. तें वाडपाक जाय आनी ह्या विम्यांत अर्थक्वेक फॅक्टराचो आस्पाव करचो, जाणे करून फुडारा खातीर तुमी रेडी रावतले. कम्युनिटी कडेन आग्रो आसा की तांणी अर्थक्वेकाक तयार रावचें, इवॅक्युएशन प्लॅन तयार दवरचो आनी पॅनीक जायनासतना ड्रॉप, कवर, होल्ड ह्या रुलाचो उपयोग करचो. म्हणजे जेन्ना भुंयकांप जाता आनी तुमी भितर आसा तेन्ना ड्रॉप डावन सकयल जमनीर पडचें, मेजापोनाक वचचें, ताजें कवर घेवचें आनी घटमूट जे पिलर आसा, जे डोर फ्रेम आसा हाका घट्ट धरून रावचें, वण्टी कडेन रावचें न्ही. भुंयकांपाच्या वेळार पॅनीक जावचें न्हय आनी जे अफवा आसता म्हणजे रुमर जे आसता तांचेर विश्वास दवरचो न्ही. ह्या कार्यावळींत तुमी सगळ्यांनी भाग घेतलो म्हूण आमचे मानेस्तान देव बरें करूं म्हणटा आनी हो प्रोग्राम हांगा सोंपता. नमस्कार.